तो आउट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो. आतां गाडी काडून हांव हट्टून जायना फट म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें. आपूण पंच मेंबर आपूण तुमी जाता तें करा आनी तोल्ले बी उलोवपाक लागलो. परत एक असॉल्टाची घटना आमकां बागा वाठारांतल्यान आयकुपाक येता. हो असॉल्ट कांय मायनर भुरग्यांचेर जाल्लो आसा. सांजावा निमतान कांय फ्रेंड्स भोंवपाक गेल्लीं. ती बागा ब्रिज कडेन खावपा खातीर राविल्लीं आसतना नशेन धुंद आशिल्ल्या एका मनशान येवन थंय दादागिरी केली. उपरांत तांचेर हात उबारलो. ह्या असॉल्टान एका मायनर चलयेचेरूय हात घाल्ल्याचो प्रकार हांगा घडला. ह्या घटने उपरांत त्या भुरग्यांनी रोखडीच अंजुना पुलीस स्टेशनार धांव घेतली. उपरांत तांकां समजलें की हो मनीस आरपोरा नागवा पंचायतीन आदलो उपसरपंच आशिल्लो. सरकारी कामाशी संबंधित आशिल्लो हाचो असो गैरफायदो घेवप कितपत सारकें असो प्रश्न ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायन केला. म्हजें नांव लेस्टर डिसूजा, अंजुनचो. अंजुन कितें जाल्लें कितें तुमचे कडेन? इशू कितें जालो तो एक्झॅक्टली आतां आमी आमचे सांजाव आमी पार्टेक गेल्ले बागान आमच्या एका रिजॉर्टान गेल्ले आमी. सो एक भूक लागली म्हणून आमी मातशे बागा ब्रिजाचेर थंय फूड कार्ट्स आसात आमी थंयसर येयल्ले. आमी मॅगी ऑर्डर केले आनी रोस ऑमलेट बी अशे स्नॅक्स ऑर्डर केले. सो हांव ऑर्डरीक रावलोलो. ऑर्डरीक हांव म्हाज्या बायकार आहली आनी म्हाजी फ्रेंडां तेंची ऑर्डर मेवली म्हणून ती खाताली ऑलरेडी. सो आउट ऑफ नोवेर एकलो कोण येयलो, हांव वळखयना तेका. तो येयलो आनी ऑपोजीट सायडीन आमच्या आनी एक फूड कार्ट आहलो. तेजीशीन तो गेलो आनी कोण तो 2 जाण नेपाली आहले, एकलो कूक आनी तो वेटर आहलो. सो तो गेलो आनी वेटराचे तेणें टी शर्ट बी पिजले आनी तेका मारलो. तेका मारल्या उपरांत तो कुकाक हॅरस करूंक लागलो. सो आमचो एट्रॅक्शन थंय गेलो कित्याक तो मारतालो म्हणून. सो आफ्टर हांव म्हाज्या मोबायलार रावलो, हांव म्हाज्या ऑर्डरीक लागलो. तो आउट ऑफ नोवेर येयलो आनी म्हणूंक लागलो म्हाका गाडी काड म्हणूंक लागलो. आतां गाडी काडून हांव हट्टून जायना फट म्हाजे 2 फावटी मूट मारले तेणें. ते म्हाज्या गर्लफ्रेंडान पयले. सो ते पयना फटें ते म्हाजेशीन अप्रोच जाले. आनी मागीर मागीर ते येना फुडें मागीर तेणें तेजेर हात केलो. हांवें ताका कांयच करूंक ना, हांवें मारूंक पासून ना कित्याक म्हाका तेंच्यांनी आडोवन दवरलेलो म्हणून. मागीर तुज्या गर्लफ्रेंडाचेर मारले? हय, गर्लफ्रेंडाचेर तेणें हात केलो. ओके. आनी कोणाक कितें जालां? म्हाजी सगळीं पळय फ्रेंडां आसलीं ती तेंकाय मारलो? हय, तेंचेरूय हात केला. कोणाक चड इंजरी बी जालें कितें? म्हाका चड जाल्या बिकॉज हांव बायकार आहलो. हांव म्हाजी बायक हँडल करूंक म्हणून मातशें हें बोटां मातशी ट्विस्ट जाली. कोण म्हणून तो आतां? केल्फा फेर्नांडीस म्हणून कोण. आपूण पंच मेंबर आपूण तुमी जाता तें करा आनी तोल्ले बी उलोवपाक लागलो तो. आपूण पंच मेंबर म्हणूंक लागलो? हय. आनी कितें जाता तें कर? हय, असलीं उतरां म्हणूंक लागलो. सो तो हय ड्रंक आहलो तो मातसो. सो आमी कितें म्हणटाले हो तसले इन्सिडंट जावंक खाना. मेन कितें म्हाका मारला तें प्रॉब्लम ना. मेन कितें चेडवांचेर हात घातलो म्हणून म्हाका मातसो तिडो गेलो अशें करता म्हणून तो. ओके. आनी कोण? आमकां समजलो आमी भायले म्हणून, बट आमी भायले न्हू. भायले म्हणून डेट डजंट मीन तो येवन कोणाकूय मारतलो. थंय जावंक खाना तें. एकलोच आहलो काय आनी कोण आहलो? तो एकलोच आहलो पयलीं. मागीर आफ्टरवर्ड्स मागीर तो कंजक्शन आउट ऑफ आनी एकलो कोण येयलो आनी मागीर कॉलराक धरले. तेंकां आमी वोकोनान पूण ऑन द बिहाफ तेचे आयले? हय, ऑन बिहाफ ऑफ हीज सायड. ते कोण येयलो तेणे तुमच्या कॉलराक? हय, आमच्या कॉलर पयलीं एका धरलो. म्हाज्या फ्रेंडांनी एका सोडयलो हो न्हू म्हणून तो. मागीर तेका कळलें हांव म्हणून येयलो आनी मागीर म्हाज्या गोमट्याक धरून कॉलराक धरलो. कॉलर कोच सोडिना जालो पूण तो. तुमी कितें म्हटलेलें बीन पयलीं तेका? कांयच म्हणूंक ना. तेच्या आमी तेका वळखो पासून ना हांव तेका. म्हणजे थिंग कितें ते जेन्ना तेका सोड म्हणजे म्हाका सोड म्हणटाले तेन्ना ते आवाज आयकले तेजें नांव म्हणून. तुमचे स्टार्ट कशें जालें कितें म्हणून? स्टार्ट जालें ओन्ली बिकॉज आमी थिंगासर फूड ट्रकार आमी ऑर्डरीक रावले. आउट ऑफ नोवेर ही अप्रोच टू मी गाडी काड म्हणून. हांव तेज्या वाटेकूय नासलो. हांव फूड कार्टाच्याच सायडीक आहलो थिंगासर. गाडी कितें मदीं आहली? ना, गाडी बी कांय मदीं नासलो. हांव सायडीक आहलो, एक्टिवान आहलो. तुजें नांव सांग. कितें जाल्लें? आमी थंयच रावल्ले. म्हाजी ऑर्डर येयल्ली. तो आपल्या बायकार बसलेलो आहलो. आमी सगळीं खातालीं. तो आउट ऑफ नोवेर येयलो आनी तो लायक गाडी काड तुजी. तो आमी लायक विचारलें आमी गाडी सायडीक आहा कित्याक काडूंक लायता हो. तो येयलो आनी तेजेर मूट मारली तोंडाक. 2 मूट मारली. मागीर ते तेजे फ्रेंड गेले तेका वाचोवपाक. आमी तेजे फाटल्यान गेले. सो आमी तेका वाचोवपाक वयता म्हणच्या म्हाजेर हाडून थापड मारले तेणी. तुजेरूय मारले? हय. ओके. आमी फूड कार्टार रावलेलीं खावपाक. आमी सांजावान भायर सो आमकां भूक लागलेली म्हणून आमी फूड कार्टार रावलेलीं. सो फूड कार्टार आमची मॅगी येयली आनी आमी सगळीं खातालीं. पूण लेस्टर सायडीक थंय बसलेलो ऑन बायक. सो खाता खाता आमी पळयता एक
दादलो केल्पाक म्हणून तो येयलो, सायडीक आपली बायक पार्क केली आनी ऑपोजीट स्टॉलार एक वेटराशी आर्ग्युमेंट करून ताका मारपाक लागलो आनी ताजी शर्ट बी पिजून उडली. मागीर तो कूक रांदता ताकाय तेजीशी आर्ग्युमेंट करपाक लागलो. ते पळयताली आमी आनी तितल्यान आमची ऑर्डर येयली म्हणून आमी खावंक बसली. खाता खाता ऑल ऑफ अ सडन पळयता जाल्यार तो लेस्टराशी गेला. लेस्टराक म्हणपाक लागलो बाबा बायक आसा ती काड म्हणून. तर लेस्टर वयर पळयता थंय तेजे 2 मुठी मारली. तितले म्हणूसर हांव धांवून गेलें की मारता म्हणून. हांवें धरलें तें म्हाका तेणी चेस्टार हें केलें, मारलें आनी धुकल्लें. कित्याक हांवें लेस्टराक बोट धरलेलो आनी मागीर तेणी म्हाका धुकलून उडयलें. मागीर म्हाजे फ्रेंडूय येयले तेजेरूय हात उखल्लो आनी मागीर ताका ओडटा तूं धमकी दिवंक लागलो, या कितें तुमकां दाखयता कितें तें. आनी गायो बी सवपाक लागलो, आमकां बी गायो सवपाक लागलो चेडवांक. सो अशें जाता जाता लोक जमलो आनी तो कितें म्हणपाक लागलो. हात परतो उखलतलो. सो ताका लागून आमी फाटीं सरली भिवन. आनी तितले टायमा भितर आमी लेस्टराचे डॅडीक हांवें फोन करूंक लायले, वन ऑफ आवर फ्रेंडान. सो तेंच्यांनी फोन मारले आनी तितले म्हणसर खूब लोक जायना फुडें तेजे भितर आनी एक कोण दादलो येयलो, हांव नकळो कोण तो, तेणी लेस्टराचे शर्टाक धरलो आनी ओडलो आनी तितलेंच. ओके. हितून कितें इंजरीज आनी सगळें जालां? इंजरीज म्हाका पळय हे सगळे इंजरीज जाला, हे हातीक जाला आनी चेस्टाक नाक्षो ओडल्या म्हणजे हात घातलो ताणें? हय, हात घातलो. ओके. तो पळय हो इन्सिडंट घडला आमच्या भुरग्यांक ते मारला कोण एक्स पंच केल्फा म्हणून. खंय तरी अंजना PI स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय, खंय तरी अरेस्ट करूंक जाय, ऑफेन्स रजिस्टर करून ताका हाडून. कित्याक फाल्यां कशें आमचे भुरगे भोंवता आनी आरपोरा अंजना लागीं आहा. तो आमी आयकला की तो कोणाची विजिला गाडीत आसता आनी ते पॉलिटिकली खंय तरी तेजो आसतलो इन्फ्लुएन्स, बिकॉज ही वॉज एक्स पंच. तेजी भयणू आतां सद्या पयली आरपोरा नागवा पंचायती पंच आहा. सो खंय तरी PI हेजेर लक्ष घालपाचें आनी ताका हांगर हाडून अरेस्ट करपाचो. नाजाल्यार फाल्यां कशें आहा, फाल्यां आमचे भुरगे भोंवतात तांकां परत तूं त्रास जावंक शकता न्हू. सो दॅट्स ओन्ली द रिक्वेस्ट वीथ द अंजुना पुलीस, बाबा तूं कितें तरी करात आनी हेजेर फाल्यां अरेस्ट करपाक जाय कसो तरी. योगेश बाब, तुका कितें दिसता की आपलो पावरचो मिसयूज करता तो? ऑफकोर्स पीपल नोज दॅट. यू हॅव गॉट सम ब्लेसिंग, कोण एक्स मिनिस्टरचो ब्लेसिंग वॉट एवर. ते पळय कशें आहा, फाल्यां तो पॉलिटिशियन आनी तो आपलो मिसयूज करता आसतलो न्हू. आनी तेजी भयणूय पंच आहा. सो खंय तरी तूं आयज PI मेन अंजुना PI हंबल रिक्वेस्ट टू हेम की तेणें लक्ष घालपाक ताका खंय तरी केल्पा हाडून अरेस्ट करपाक जाय. नाल्यार हो इश्यू रिजॉल्व जावचो ना. नाल्यार आमचे भुरगे फाल्यां कशें आहा, खंय भोंवता तांकां परत हात घालूंक शकता न्हू. कित्याक हेजी दादागिरी चड चल्लेली आहा. सो खंय तरी पॉलिटिकली हे घेनासतना ताका खंय तरी अरेस्ट करून हाडपाचो. ताका ब्लेसिंग, यू हॅव गॉट ब्लेसिंग. आदलो मिनिस्टर आहा ह्या वाटले. पीपल नोज, लोकांक खबर आहा तेजी. नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन हांव तुमच्या मुखार येयलेलो आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की काल सांजावचो दीस. सांजाव सेलिब्रेशन सोंपल्या उपरांत काही अंजूंचे जे मायनर भुरगे जे आसात हे खावपा खातीर म्हणून बागा ब्रिजा कडेन पावले. बागा ब्रिजा कडेन जे काही फुडकाट जे गाडे आसात थंय ते पावले आनी तेंच्यांनी नूडल्स आनी चिकन ऑर्डर केली. नूडल्स आनी चिकन हे जेन्ना हे भुरगे खावपाक बसले, तेजे कुशीक जे काही दुसरे जे फुडकाट गाडे आसात थंयसर काही ट्युरिस्ट खावपाक बसलेले. त्या टायमार अचानक एक मनीस थंय येयलो. हो मनीस जो आसा पूर्ण नशेन धूत आसलो, फूल टायट आसलो सोऱ्याच्या हेतून आनी तो थेट जे ट्युरिस्ट आसात पळय तांकां तेणें मारपाक सुरवात केली. तांकां मारता मारता बाकीचे जे गाडी आसात थंयसर हे जे अंजूंचे जे भुरगे खावपा खातीर म्हणून बसलेले तो तेंच्या कडेन येयलो आनी तितूंतले एका भुरग्याक तेणें मारपाक सुरवात केली. कित्याक मारता हो प्रकार कांयच कळना. तेन्ना तेजे वांगडी जे आसात पळय ते मदती खातीर येयले. ते मदती खातीर येयल्या फुडें तो तेंकांय सगळ्यांक मारपाक लागलो. तेंकां मारल्या उपरांत लोकांकूय कळना कितें जालें पळय ते आनी लोक थंय सगळो जमा जावपाक सुरवात जाली. लोक जेन्ना जमा जाले तेतूंतले तेन्ना हे भुरगे जेन्ना तांकां म्हणजे तांकां मारल्या पळय
ते सगळे उठले आणि त्यांच्यानी थेट धाव घेतली अंजुना पोलीस स्टेशनाचेर. अंजुना पोलीस स्टेशनाचेर वचून त्यांच्यानी थेट कंप्लेनी केल्ली आसा. कंप्लेन केल्या उपरांत आमकां अशें कळून येयला की हो जो मनीस जो आसा पळय तो ह्या मायनर भुरग्यांक मारतालो तो आरपोरा नागवा पंचायतीचो एक्स डेप्युटी सरपंच आसा अशें आमकां सध्या कळलेलें आसा. हो थेट प्रकार कितें, हो मनीस कित्या खातीर तांकां मारता पळय ते आमी थेट आतां जे हे भुरगे जे मायनर आसा त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवया व त्यांच्या पेरंट्सां कडल्यान जाणून घेवया आणि व अंजुना पुलीस जे आसा पळय त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो आमी प्रयत्न करया ही नेमकी झगडी तरी हो जो एसॉल्ट जालो पळय ह्या भुरग्यांचेर हो कित्या खातीर जालो पळय तो. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या झगडे बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साहेब कुबडे अंजुनच्यान.